प्रसाद गांवकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। प्रसाद गांवकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। आओ तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। कांग्रेस पार्टी का जय हो, कांग्रेस पार्टी का जय हो। प्रसाद गांवकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। प्रसाद गांवकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। तुमको मागा जनतेक दिता, कारण तुम्ही जनता, तुम्ही जेन्ना माझ्या फुडल्यान येतले तो आजपर्यंत रिस्पेक्ट एकही मनशाक हांवें आजपर्यंत कोणाक वायट म्हणले कडेन ना अशें म्हाका तरी आयकून येना। पूण तरी आसतना कोणी जर कितें जाल्लें हांव माफी मागपाक तयार आसां, म्हणजे कितें कोणाक म्हाजे कडेन चुकून म्हाका कितें घडलें जाल्यार 1-5 वर्सां आनी फुडें माफी मागपाक तयार आसा। पूण तातूंतल्यान आयज सांगी वाचोवपाची गरज आसा, हें तुमकां सगळ्यांक दवरपाक जाय, कारण गेल्ले 5 वर्सांची सांगी पयले कडेन आसा। आनी जर नवीन कँडिडेट येता जाल्यार तेणी बी फाटली 20 वर्सांचो तांचो को एक एक्सपायर झेडप कोण आसा ते पयले कडेन आसा तुमी सगळ्यांनी, आनी थंयच्यान तर हांगा येतले जायत जाल्यार तेजो विचार तुमकां कळटलो। सो एक दोन गोश्टी अक्षंगण भिन्न आसात, आनी ह्या भिन्न गोश्टींतल्यान तुमकां कितें जाय। हांगा खुबशे लोक म्हणटात दोग जाण झगडटले तुका चान्स पडटा, म्हण चान्स बीन सांग कांय ना। हांव म्हाजे कार्यकर्ता सगळ्यांनी हांगा चान्स म्हणटा शब्द घेतना तोंडा, मार जमणी फट काडू उदक आनी ते आमी करतले। इतलें सांगू शकता काँग्रेस पार्टीचे हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा की आमकां आयज प्रसाद गांवकराच्या रुपान आमकां एक बरो कॅन्डिडेट तेणी आमकां सांग्या भागा भितर एक काँग्रेसीच्या अध्यक्षते घाल तेणी दिलो, त्या खातीर तेंच्या परत मनांतल्यान हांव अभिनंदन करतां। आनी प्रसाद गांवकराक परत एकदां तेंचें अभिनंदन करतां। आयज नॉमिनेशन फायल केलें आनी तें नॉमिनेशन हें आमचें फाटी वयचें ना, वाया वयचें ना। आनी आमी 100% हें आमी सांगेचो सीट जो आसा तो काँग्रेस पक्षाचो। लास्ट टायम हांवें काँग्रेस पक्षाक काम केल्लें म्हूण लास्ट टायम आमी हरले जायत, पूण हे पार्टीक म्हाका इतली खात्री आसा की काँग्रेस पक्ष जो आसा हो आयज ह्या सांगे मतदारसंघाक प्रसाद गांवकराच्या रुपान जिखून येतलो। आनी सांगे सांगेच्या म्हाका काँग्रेस पक्षाचो झेंडो आमी फडकयतले। तूं प्रसाद गांवकरा जवळचो आसा आनी आयज तें नॉमिनेशन फायल बीन केल्लें आसा, प्रसाद गांवकराचें वैशिश्ट आनी ह्या मतदारसंघाक कितें जावपाक जाय, हें तुजें मत? म्हजें मत एक आमकां अपक्ष म्हूण आमदार जेन्ना दिल्लो तेन्ना तो अपक्ष म्हूण निवडून येयलो। आतां आमच्या काँग्रेस पक्षान तांकां आपली उमेदवार म्हूण जाहीर केला, आमकां एक आपणाचो एक MLA करून तुमी धाडपाचो हे इच्छान आमकां सांगकाराक एक शांत आनी स्वभाव आनी खालच्या मनाचो पायज आमी आमकां तेणी उमेदवार दिला। त्या खातीर हांव पयलीं काँग्रेसाचे धन्यवाद करतां सगळे कमिटीच्या। आनी इतलें सांगूं सोदतां की सांग्यार जो डॅवलॉपमेंट करपाक कापस्ताद आसा ती थंडकायेन हेंच्याय डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरा फुडें वचोन बापूत करून काम करपाक ते कापस्ताद आसा, तितली हिंगा कोणाकूच ना। तेणें कोणाचेंच आपूण तुका हें करतलो तें करतलो ही धमकी आतांच आमच्या अध्यक्षान दिल्या जितेंद्रान, ते भशेन ताचो स्वभाव ना। आनी तो स्वभाव ना म्हणून ताका आयज काँग्रेस पक्षान तिकेट दिल्या। आनी ही तिकेट ताका दिली तीच आमी सदमताच आमच्या सगळ्या सांगकारांक एक एक नागरिकाक ही सांग्यावयली तिकेट काँग्रेसीन दिल्या। आनी तो समज आमी निवडून दिलो जाल्यार 102% आमी ताका आमचे काँग्रेस पक्ष ताका एक बऱ्यांतलो बरो मानाचो जागो मंत्रीपदाचो मेळ्ळो जाल्यार आमी सगळे सांगेकार हें डॅवलॉपमेंट करपाक आमकां कोणाच्या बुले वचोंक पडपा ना। प्रसाद गांवकार 24 वरां आयज आमकां सांग्यार मेळटा। फुडले राजकारण करपी जायते लोक आसात, जायते स्वभावाचे जायते, पूण तुमी ते सगळे विसरून आमी आयज एकवटान रावन प्रसाद गांवकाराचे जे सपोर्टर आसले इंडिपेंडन्स आज काँग्रेसीचे आनी आमी हे सगळे एकठांय जायन आयज परतून सांग्यार आमी काँग्रेसीचो झेंडो वयर काडटलो। ब्रिज मागीर पुलीस स्टेशनाचो रवींद्र भवनाचो अशे जायते जे प्रोजेक्ट आसात तेणें ते चालीक लायले, पूण ताका इनॉग्रेशन करतना तेजे रायट आसलो तो ताका दिल्लो गेल्लो ना। आनी हो सगळो लोक जो आसा सांगेचो तांकां ते सगळें खबर आसा। आनी हो राग जो पळय आसा जो एक आमदाराक जेन्ना जेन्ना इतले बरे भशेन काम करता आनी काम करता आसतना ताका एक इनॉग्रेशन करप, फावंडेशन स्टोन घालपाक हो तेजे रायट तेजो आडावप हो सारकें न्हू। हे सगळे लोकांक जनतेक कळ्ळें आसा सांगेच्या, आनी जनता आयज ते आपले वोटाच्या हेणे पावरान जे तेंचे तांकां जी मेसेज दिवपाची दितली। आनीक बरकोच मतांनी जो आतां 22 जो प्रसाद गांवकर जो काँग्रेसीचो कँडिडेट म्हूण आयज फॉर्म नॉमिनेशन भरलेलो आसा जो सांगेचो लोक ताका चडांत चड मतांनी जे 17 जे मतां पडल्यात तेज्या डब्बलीन मतांनी ताका जिखून दितले अशी म्हाका खात्री आसा। आनीक हांव ताका बेस्ट ऑफ लक म्हणटा। आनी फुडलें जें आसा जे इलेक्शनाचे आमचे जे काँग्रेसीचे कार्यकर्ते आनी तशेंच प्रसाद बाब जे आमचो पयलींचो आमदार
तेजे जे कार्यकर्ते आमचे एक मिलन जाल्ले आसा आनी हातूंतल्यान ही जीत आमची जो काँग्रेसीचो जो पांच वर्सां तरी पांच इलेक्शनां तरी पयलीं आमचो जो कॅन्डिडेट आसा फुडें येयलो ना तो म्हाका तरी खात्री आसा एज अ ब्लॉक प्रेजिडेंट हांव विश्वासान सांगूं शकता ए पार्टी हे जशे पळय तेजे सपोर्टर्स आनी आमचे काँग्रेसीचे कार्यकर्ते एकठांय जावन ए पार्टी 102% हे काँग्रेसीचो हांगा जो झेंडो परतून एकदां लागतलो हातूंत कांयच दुबाव ना।